एक गोटो जेजूचो जल्म 2000 वर्सां फाटीं कसो जालो तें कुणायता. पूण तेच बरोबर ह्या गोट्याक आतांचे काळाक संदेश तो सोर करूं येता. जेजू जल्मलो फकत त्याच काळाक तेच रातीक अशें न्हू. जेजू जल्मलो सगळ्या काळाक सगळ्या वेळार संदेश दिवंक. आनी ह्या गोट्यांतल्यान तो आमी गोठो केला आमचे फिरगोजेन. तातूंतल्यान संदेश दिला की आमी देवाची भुरगीं, आमी देंवचाराची भुरगीं न्हू, आमी उजवाडाची भुरगीं. आनी उजवाडाची भुरगीं कशीं, जो उजवाड बाळका जेजून मनशा कुळाक हाडलो, होच उजवाड, होच बोरवासो आमी दुसऱ्यांकूय दिवंक जाय. तर हे गोट्यान आमी खेरीत भाशेन स्पश्ट करूंक सोदता. हे गोट्याचें खाशेलपण कितें आनी खंयचो भाग ओदिकूच तुजे चड आवडीचो? हे गोट्याचें खाशेलेपण म्हणजे स्पेशालिटी की आमी तो एक विशय घेवन मनान धरून तो केला. तो बेश्टो करूंक जाय म्हूण आमी करूंक ना. वो आदलेच काळाचें कितें घडलें तो हें दाखोवंक ना. तेंवूय बी दाखयलां, पूण आमी जायते विशय मोतीन दवरल्यात. पयले सुवातेर जुबली इयर पाप साहेबान 24 मोदयांनीर रोमा शारांत दारां उगडून सगल्यांक बोरवासो आहा हो विशय आमी मोतीन दवरला. दुसरे सुवातेर सगल्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान पुरगोट करात होय आमचो डायसिसचो विशय. होय आमी मोतीन दवरला, गोंवडीक वर्साचो विशय. तिसरे सुवातेर आमी मोतीन दवरला तें म्हटल्यार बागयोन फ्रांसीस शावेराची रेलिकेची दाखोवण, तिवूय मोतीन दवरून हो गोठो ताचेर आमी बांदून हाडला. हो गोठो तयार करूंक कितलो वेळ तुका लागलो आनी कसली चॅलेंजीस तुका मेवली? पयले सुवातेर हो गोठो पळोवंकूच तुका सुमार एक वर जाय बरे भाशेन पळयतलो जाल्यार. आनी येदो व्हडलो गोठो तयार करूंक आमकां इक्वली एक 2 म्हयने वयर लागले. आनीक आव्हानां, चॅलेंजीस, पयले सुवातेर ही सुवात आमची आहा ही आतां दिसता ते भाशेन नासली. हिंगा सगळीं रानवट झाडां आनी जनावरां नाका जाल्लीं हांगासर आसलें. तें क्लियरूच करूंक कितलोसोच वेळ आमकां लागलो. दुसरे सुवातेर आमचो गांवांत भरपूर लोक ना. आमची पॅरीश एक मिडियम सायज पॅरीश, तरी आसतना आमच्या लोकांनी जायतो आदार केलो आनी आमी सगळीं एकठांय येवन वावुरलीं. तिसरे सुवातेर पयशांचो आदार आनी वेळ, ते वेळा भितर तो तयार जावंक जाय आसलो. रात आनी दीस करून आमी हो गोठो तयार केला. तुजे कोल्लीम फिरगोजेचे फिरगोजकारांचो कितलो योगदान ह्या गोट्याक आसा? आमची फिरगोज सान जॉन फाकुंदोक ताका भेटयल्ल्या आनी हे फिरगोजेक 7 वाडे आसात. आनी ते वाडे आनी मुखारूय समुदायो कश्यो तांकां वांटलेल्यो आसात. हे 7य वाड्यांक पॅरीश कावन्सिलाक घेवन आनीक तरणाट्यांक घेवन आनीक संदेशकारांक घेवन आनी हेर सगल्यांक घेवन तांकां आपोवन कशी मांडावळ आहा, कसो आवटले आहा हे गोट्याचो तें तांकां एक्सप्लेन केलें. कितें म्हजे मोतीन आहा, कितें हांव रावतां तांचे सोबेत एक भाग दिला. देखीक तेगूय पातचायांच्यो पॅलसी आहाय तांकां वांटून गायले. आनी तेच बरोबर हेरोदीची पॅलस आहा ती एके समुदायाक दिली आनी तोडेंक करपाक आनी रोवपाक आनी भाशेन जायते भाग तांकां वांटून दिल्या उपरांत ताणें आपलो भाग आपल्याचे कुवेती प्रमाणे आनी हुशारकाय प्रमाणे बेस बरे भाशेन ते केले. सो हो गोठो आमी हांवें ताची हिकमत प्लॅन काडला आनी मांडावळ केल्या. पूण आमी सगळीं वावुरल्या बरोबर
आनी आमचे संदेशकारांनी काय बरें स्टार केले, परिशोधीक मोन धरून हे स्टार तयार केले आनी भाशेन एक जी गोट्यान वचता ती समुदायान केल्या आनी ताका एक ओळता बेश्टी करचे पाराक आमी करूं ना. फादर, कितें संदेश तूं आयकतल्यांक दिवंक सोदता? आयकतल्यांक म्हजो संदेश हो, आमी गोठो कोत्ता तेन्ना तो बेश्टो ताका म्हणटा आमी एक आदीं कितें घडलें तितलेंच करून तो फायदो ना. आतांचे काळार जेजू कसो जल्मूंक सोदता आनी खंय जल्मूंक सोदता तेवूय बी गोठ्यांतल्यान संदेश आमी दिवंक जाय. आनी आमी संदेश दिला की सगल्यांक बोरवांसो आहा, जेजून बोरवांसो हाडलो सगल्यांक आनी आमी बोरवांशाची यात्रेकारां एकामेकाच्या हाताक धरून आमी ही वाट चलूंक जाय. हो संदेश हे गोठ्यांतल्यान आमी दिला.